एक बरो अधिकारी जातलो जाल्यार कसल्या गजालींचेर लक्ष दिवंक जाय. सिन्सियरिटी म्हणजे प्रामाणीकपण. सटक करून म्हज्या प्रश्नाक जाप मेळ्ळी. एकाच उतराचे हे जापेन ताणें म्हज्या मनाचेर आपलो छाप सोडिल्लो. मनीस जरी कितलोय सक्षम आसलो जाल्यार तो आपल्या कामांत कांय प्रमाणांत कॉम्पिटंट जायत, पूण बरो असो न्हय. अधिकारी ह्या नात्यान ताका कांय अधिकार मेळिल्ले आसतात, कांय ठळक अश्यो जबाबदारी आसतात. त्या भायर आनी अधिक म्हत्वाचें म्हळ्यार समाजाचो एक म्हत्वाचो घटक ह्या नात्यान सामाजीक जबाबदारो आसतात. आपल्या अधिकाराचो उपयोग न करपाक आनी आपल्यो जबाबदारो मनशाचें आनी समाजाचें हित नदरेंत दवरून पाळपाक प्रामाणीकपण मनशाक उपाट शक्त उपलब्ध करून दिता. आपूण एक प्रामाणीक मनीस म्हूण जो आपल्या प्रतिमेची बांदावळ करता ताका सगळे दिकेन आधार मेळटा. आपल्या अंतर्मनाच्या बळान तो आपल्या दैवीक शक्त रिगयता आनी ताच्या वावराक पावला पावला लोकां कडसून प्रतिसाद मेळटा. कसल्याय कामांत जैत मेळोवपाक आपल्या कामा प्रती निश्ठा, काम तडीक लावपाची जिद्द, आपल्या विशयांत जाता तितलो चड ज्ञान प्राप्त करप हें सगळें भोव गरजेचें. फकत आपल्या कामाच्या हेतू प्रती प्रामाणीक आशिल्ल्या मनशाक हें सगळें प्राप्त करपाक शक्य जाता. आपले विचार आनी कार्याची सांगड घालतना तो मानवीय कल्याणाची नोंद घेतल्या बगर रावना. न ही कल्याण कृतकुश्चित दुर्गतीतात गच्छिते. जो हेरांच्या कल्याणाची काळजी करता ताची केन्नाच दुर्गती जायना खंय. न कळटा ताची उदरगतूच जावंक लागता. पवित्र कुराणाचो उल्लेख करून इमाम इब्न हज्म म्हणटात, सिन्सियरिटी इज द एसेन्स ऑफ वर्शीप. प्रामाणीकपण आनी कृतीचो संबंध म्हणजे आत्मो आनी कुडीच्या संबंधा भशेन. पुण्य जोडपाचें मूळ साधन म्हळ्यार प्रामाणीकपण. भौशीक मळार वावुरपी इमारत वा पूल बांदपी जर प्रामाणीक नासत जाल्यार क्षणभर लोकांक लकलकाट पळोवन आनंद मेळटलो, पूण चड वेळ न तिगपी बांदावळ मोडटली आनी लोकांक घातक थारतली. दुयेंत मनशाक वखद दिवपी प्रामाणीक नासत जाल्यार खर परिणामकारक वखदान मनीस रोखडोच बरो जातलो, पूण ताच्या दुश्परिणामान आयुश्यभर रडटलो. सामाजीक आनी राजनितीक मळार वावुरपी मनीस प्रामाणीक नासत जाल्यार साबार इन्स्टिट्यूशनां आनी संस्थो पाड जातल्यो आनी सर्वांगीण विकासाची साधनां कोसळटलीं. संवसारांत जर कांयच उपलब्ध करपाक शक्य ना आनी फकत प्रामाणीकपणाची जोड जोडली जाल्यार तुमी संवसार जिखतले अशें एका विचारवंतान सांगलां तें फट न्हय. म्हणजेच प्रामाणीक मनशाक लोकांक आपले सरी ओडून घेवपाची शक्त प्राप्त जाता. आमच्या देशाचे राष्ट्रपिता महात्मा गांधी म्हणटात, द मोमेंट देर इज अ सस्पिशन अबाउट पर्सन्स मोटिव्स एवरीथिंग डज गेट टेंटेड. म्हळ्यार मनशाचो हेतू मातसोय दुबावी दिसलो जाल्यार ताच्या प्रत्येक कार्याक कलंक लागता. गांधीजींक तांच्या प्रामाणीक गुणांक लागून तांच्या बापाय कडसून आशिर्वाद मेळिल्लो. तरूण पिरायेचे आसतनाच एका इश्टान तांचे कडेन पयशांची मदत मागली. सुरवेक आपल्या कडेन दूड नात अशें गांधीजीन सांगलें, पूण दुसऱ्याच खिणाक ताणें सांगलें की आपल्या लागीं जमता जाल्यार पळयता. मागीर ताणें आपल्याच भावाची भांगराची एक वस्त चोरली आनी ती विकली, पूण ही कळणी तांच्या सोंसूनच जाली. हो अहवाल दिवन तांणी आपल्या बापायक एक नोट बरोवन दवरलो. बापूय दुयेंत आसलो आनी हातरुणार न्हिदिल्लो. नोट पळयताच तो उठलो आनी तो वाचलो. गांधीजी भियेले. तांकां आपल्याक तापोवणी पडटली अशें दिसलें, पूण बापायचे दोळे भरून आयिल्ले. आपूण आपल्या खासा भावाचें भांगर चोरलां म्हूण बापायक खूब दूख जालां अशें समजून गांधीजीन म्हळें, हांव हाचे फुडें केन्नाच चोरी करचो ना. ही म्हजी पयली आनी निमाणी चोरी. बापायच्या दोळ्यांतल्यान दुखां गळ्ळीं. ना पुता, ताणें म्हळें, तुवें चोरी केली म्हणून हांव रडूंक ना, पूण तुजे प्रामाणीकपणाक लागून म्हजे दोळे भरले. तूं सदांच सत्य उलोवपी. हांवें केन्नाच तुज्या असलो प्रामाणीक मनीस पळोवंक ना. म्हाका गर्व जाला, म्हाका तुजो अभिमान दिसता. उपरांत गांधीजीन आपलें प्रामाणीकपण सगळ्या जगाक सिद्ध करून दाखयलें. सत्य आनी अहिंसेचें शांतीप्रधान शस्त्रां घेवन पावला पावलार तांणी जैत जोडलें. स्वातंत्र्य मोहिमेंत आखिल्ल्या सत्याग्रहांत भौसाचो तांकां हिस्पा भायर तेंको मेळ्ळो. तांच्या एका उल्याक जाप दिवन
सबंद भारतभर घराघरांत चरखे चलपाक लागले. तांच्या कट्टर विरोधकांकूय तांच्या प्रामाणीकपणाविशीं इल्लोय दुबाव नासलो. ब्रिटीश साम्राज्याची लश्करी शक्त इतली पॉवरफुल आसली की ताचेर पारंपरीक शस्त्रांनी जैत जोडप अशक्य असलें. पूण गांधीजीच्या फुडारपणाखाल सत्य आनी अहिंसेच्या तत्वगिन्यानान सगळ्या संवसाराक चमत्कार करून दाखयलो. कांय जण ल्हानपणापसूनच स्वभावान प्रामाणीक आसतात, पूण जे नात तांणी दुख्खी जावपाची गरज ना. जांकां खऱ्यांनीच प्रामाणीक जायन दिसता तांकां ईश्वरी शक्तीची सदांच मदत मेळटा. गांधीजीचे आध्यात्मीक मळावेले प्रमुख शिश्य विनोबा भावेन भूदान मोहिमेंत जें जैत जोडलें ताची कल्पना लेगीत करूं नजो. निस्वार्थी आनी निश्पक्षपणान लोकांच्या सेवेक आपलें योगदान दिवपी ह्या महान फुडाऱ्याच्या आंगापांगांत प्रामाणीकपण परजळटालें. देखून लोकांक ते अती आकर्शीत थारले. तांच्या उल्याक भारताच्या कोणकोणशांतल्यान जाप मेळ्ळी आनी व्हडा संख्येन मुखार येवन जमीनदारांनी एकडांनी आपली जमीन लोकसेवे खातीर दान केली. लँड रिफॉर्मच्या मळार विनोबाजीन इतिहासीक म्हत्वाचें अशें उदाहरण घालून दवरलें. सर्वसामान्य मनशाक स्वातंत्र्याचे लाव मेळपाक जाय जाल्यार भौशीक वाठारांत उदरगतीची यंत्रणा वाडोवपाची गरज आसा. पूण आमी पळयतात की आयज भौशीक मळार उद्योगीक विकासा खातीर जमीन मेळप भोस त्रासदायक जालां. प्रत्येक येवजणेक आयज लोक दुबावी नदरेन पळोवंक लागल्यात. योजना आंखपी मनशांचेर भौसाचो विश्वास नासो जावंक लागला. आपल्या दुबावी प्रतिमेन फुडारी म्हणून वावुरप्यांनी आपल्या वावराक कलंकीत केला व्हय. आयज भौतीकतायेचे बंधक आमी प्रामाणीकपणाच्या म्हत्वाक नदरे आड केलां. सुखसमाधान आनी जैत मेळोवन दिवपी इतलो बरो हो सोंपो आनी सरळ मार्ग आमी सोडला. आड मार्गान आमी जैत आनी सत्ता जोडपाक पळयतात. देखून भौच व्हडा प्रमाणांत सगळे वटयां आनी चड करून भौशीक मळांचेर आमी घसरत आसात. आमी जर आमकां सांबाळटले आनी राष्ट्राची उन्नती घडोवन हाडटले जाल्यार प्रामाणीकपणाचें म्हत्व आमकां समजून घेवचेच पडटलें. इन्फ्लेशन वा चलन फुगवटो घसरला म्हूण जाणकार आपली फाट थापटून घेतात, पूण त्या सांगाताक गरजेच्या वस्तूंच्यो दरोय नक्की घसरपाक जाय आशिल्ल्यो. म्हारगाय आयज खंय पावल्या तें देवूच जाणा. अर्थशास्त्राच्या मळावेल्या जाणकारांनी आनी विचारवंतांनी आत्ममंथन करचेंच पडटलें. सगळ्या वाठारांनी आनी सगळ्या थरांचेर प्रामाणीकपणाक प्राधान्य दिवचेंच पडटलें.